Welcome back to In Goa News. Sudhin Davlikar has firmly denied allegations that Goa's electricity network will be handed over to the Tata Power, stating that the government has no such proposal. He said he would oppose any move to transfer the system to Tata Power, urging panchayats not to issue NOCs, and reiterated there are no plans to privatize the state's power distribution network. सबंद गोंयच्या लोकांक परत एकदा नमस्कार. हालींच एक सुतोवाच बाय विजय सरदेसायान दिला की टाटा पॉवर गोंयांत डिस्ट्रिब्युशना खातीर पंचायतींनी एनओसी मागता आनी गव्हर्मेंट त्या मार्फत ते मुखार चल्ल्या म्हणून. दिस इज टोटली रॉंग इश्यू. तांणी एखादो पंचायती कडेन एनओसी कोणाकूय मागले आसतली. आमच्या JRC डिस्कशनात आमी सगळे नेगेटिव्ह मांडिल्ले आसा. नंबर 2, आमचे गोवा सरकार कोणाकूच डिस्ट्रिब्युशन लायनी आमच्यो ज्यो आसा त्यो दिवपाक तयार ना. आमी मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केला. तातूंत नवी सबस्टेशनां केल्या, नवी मोठी सबस्टेशनां केल्या, जुनी सबस्टेशनां आशिल्लीं ती सगळी अपग्रेड केल्या, अंडरग्राउंड केबलिंग केला. आणि अशें आसतना अशा वेळार कोणी दुसरी एजन्सी येवन गोंयांत गोंदळ घालपाक सोदता तें आमकां मान्य ना. आनी गव्हर्मेंट सदांच हेका ओपोज करता. हांव जो पर्यंत ह्या खुर्चेर आसा तो पर्यंत हें सदांच ओपोज जातलो. गव्हर्मेंट इज नॉट इन फेवर ऑफ गिविंग एनी NOC टू एनीबडी टू रन अवर स्टेटस. दुसरी गोष्ट हांव पंचायती कडेन ते डायरेक्ट वता. सगळे पंचायती म्युनिसिपालिटीक म्हजो रिक्वेस्ट की तांणी टाटा पॉवरीक असले NOC दिवच्यो न्हय. तांणी पयलीं योग्य माध्यमांतल्यान गव्हर्मेंटा कडेन येवपाक जाय आशिल्लें, तें तांणी येवना. आनी हें काम तांणी जर ते भायले भायर NOC मागता आसत जाल्यार ते रॉंग आसा. गव्हर्मेंट इज नॉट इन फेवर. आनी हें जें कितें चल्लां पळय भायले भायर तें टाटा पॉवरीन बंद करचें आनी पयलीं गव्हर्मेंटा कडेन येवचें.